जेन्ना निमंत्रण पत्रिका प्रिंट केले त्याच्या नंतर म्हाका जो कितें संदेश सरकाराक दिवपाक जाय आसलो आनी खास करून जे गृह खात्याचे मंत्री जे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री आसात तांकां हांवें त्याच वेळार सांगलेलें की हे जे कितें चल्लां तें अत्यंत चुकीचें आसा, ही लोकशाहीची हत्या आसा, इट्स अ मर्डर ऑफ डेमोक्रेसी हांवें म्हटलेलें। आनी त्याच्या नंतर एक अपेक्षा आसलेली की भितर दुरुस्ती जातली म्हणून, पण दुरुस्ती भितर कसल्याच प्रकारची केल्लेली ना। आनी ताका लागून हांवें अशें म्हटलेलें की आयज खंय तरी नेतृत्वाच्या जी सत्ता जी आसा पळय ती नेतृत्वाच्या तकलेक खंय तरी चडलेली आसा। तेचेर काल तेंच्यांनी स्पश्टीकरण दिलें, पेपरार येयलें की म्हाजी सत्ता म्हाज्या तकलेक चडलेली ना, म्हाका भान आसा आनी लोकांचो म्हाका सपोर्ट आसा वगैरे म्हणून। ताच्या नंतर हांवें सगळी इन्फॉर्मेशन्स काडून जी पेडणे तालुक्यान जेंच्यांनी होम डिपार्टमेंटा थ्रू जे म्हणटात तशें इनॉग्रेशन्स केल्लेले, मोपा एअरपोर्टाचे पुलीस स्टेशनाचें इनॉग्रेशन केल्लें, मोपा पुलीस स्टेशनाचें, थंयसरय तेंच्यांनी सरपंचाचें नांव स्टोनाचेर घालूंक ना। इवन हल्लीच पालया हांगासर एक्सायजीचें इनॉग्रेशन जालें, एक्सायज डिपार्टमेंटाच्या बिल्डिंगेचें, तातूंतय तेंच्यांनी पालये गांवच्या सरपंचाचें नांव घालूंक ना। आतां आनी आयज तेंच्यांनी मांद्र्याच्या सरपंचाच्या ह्या पुलीस स्टेशनाक नांव घालूंक ना। म्हणजे हेचो अर्थ ही सत्ता तकलेक चडले शिवाय हे प्रकार जावचे ना न्ही। सरपंच सुद्दां आसता, पंच आसता, हो लोकांनी निवडून दिल्लोच मनीस आसता, आमदारां बरी तेंच्या सारकोच आसता। सो हेचेर आनी स्पेशल आनी खुलासो हांकां आनी कितें म्हणून दिवप की हेचेर लोकांनी फक्त एक संदेश घेवपाक जाय की हे जे सद्या जे शासन जे चल्लेलें आसा तें शासन स्थानीक स्वराज्य संस्था काबार करपाक फुडें सरलेले आसा। जितके पंचायती आसा गोंय राज्यान 198 पंचायत, इवन ZPs हेंच्यांनी एकठांय जावपाची गरज आसा, ना जाल्यार हे शासन काबार करतले आनी हेंकांय हुकुमशाहीच करपाची आसा। म्हणून म्हाका अशें दिसता की म्हणून हांवें तो डायलॉगय दिल्लो की जी सत्ता जी तकलेक वगैरे चडले, जेन्ना तुमी सरपंचांक स्थानीक स्वराज्य संस्थेक जेन्ना किंमत दिना तेन्ना इट इज ऑलरेडी अंडरस्टूड न्हू की तुमची सत्ता तकलेकच चडल्या म्हणून, नाजाल्यार तुमी किंमत दितले आसले। आनी जेन्ना राज्याचो मुख्य सेवक म्हटले तेणी काल आपणाक, मुख्यमंत्री न्हय, आपण गोंयचो मुख्य सेवक म्हणून कार्य करता म्हणून, मुख्य सेवक जेन्ना स्थानीक स्वराज्य संस्थेच्या लोकप्रतिनिधींक किंमत दिना, मोपा पुलीस स्टेशनाक तेच केलें, पालया एक्सायजीच्या हेका तेच केलें आनी मांद्र्या तेच करपाक गेले। तांकां दिसलेलें कितें की मांद्र्या सरपंच उगी बसतलो म्हणून। हांव उगी बसपाक सांगपाचें म्हटलें आय विल नॉट टॉलरेट एनी टायप ऑफ डिक्टेटरशीप जी चल्लेली आसा ती गोंय राज्यांत। सो हेका लागून हांवें म्हटलेलें की सत्ता तकलेक चडल्या म्हणून प्रोटोकॉल सिस्टम जेन्ना राज्याचो मुख्यमंत्री पाळना त्या वेळाचेर आनी कितें आनी अपेक्षा धरप। ताच्या उपरांत हांवें सखोल विचार केलो आनी आतां पळय हे तुमी म्हणटले तूं फकाणां वगैरे मारता काय म्हणून माननीय मुख्यमंत्र्याची, फकाणां न्हय, पण जेन्ना एक मनीस आमदार टू मुख्यमंत्री जाता आनी मदीं मंत्री वगैरे जायना त्या वेळाचेर शासन चलयतना हे मिस्टेक ते जातलेच, हे इट इज आतां कळलेलें आसा की हे मिस्टेक आनी अपेक्षा धरपाची ना। कित्याक तेंच्यांनी मंत्रीपद भोगूंक ना, तांकां एक्सपिरियन्स ना, ते डायरेक्ट MLA टू CM जाल्यात। मदीं थोडोसो काळ सभापती वगैरे आसलेले, ते मंत्री जावंक नासलेले। सो शासन कशें आसपाचें, शासन कशें चलोवपाचें। हल्ली इलेक्ट्रिसिटी सुदीन धवळीकर हांच्यांनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचें इनॉग्रेशन केल्लेलें, तेंच्यांनी प्रोटोकॉल शिस्तबद्ध पद्दतीन पाळ्ळा, ZPक इनवॉल्व केला, सरपंचाक इनवॉल्व केला, MLA आसतात नो डावट तांकांय इनवॉल्व करून तेंच्यांनी शिश्टाचार पाळ्ळा। पण मुख्यमंत्र्याच्या खात्यान जर शिश्टाचार खबर ना जाल्यार सुदीन धवळीकरा कडल्यान उपदेश घेवप गरजेचें आसा, मार्गदर्शन घेवप गरजेचें आसा। निमंत्रण पत्रिकेर नांव ना आनी तेतून जर फेरफार जायना जाल्यार आपूण थंय उबो रावन काळे पावसाक निशेध करतलो, तेचें कितें जालें? निशेध करतलो हे हांवें सरकाराक इशारो दिल्लो, सरकारान खंय तरी ह्या गोश्टीची दखल घेवपाची म्हणून की मोपाचो सरपंच उगी रावलो, पालयाचो सरपंच उगी रावलो म्हणून मांद्र्याचो सरपंच उगी रावपाचो ना। पण पळय म्हाजेर संस्कार चांगल्या प्रकारचे संस्कार जाल्लेले आसा। हांवें एक सरकाराक शिटकावणी दिल्ली नो डावट, पण हांव नॅरो मायंडेड मनीस न्हू आनी फूल संस्कारान म्हाज्या कडेन संस्कार जाल्लेले आसा म्हणून म्हाज्या गांवांत कितें तरी नवीन प्रकल्प सुरवात जाता, शुभारंभ जाता, थंय म्हाका अपशगून वगैरे करपाचो नासलो। जी मुख्यमंत्र्यान जी कितें म्हणटात तशी हें दाखयल्या पळय हीनवृत्ती दर्जाचें जे नेतृत्व जे प्रदर्शन जे काल केलां पळय ते म्हाका म्हाज्या गांवांत गांवचो प्रमुख म्हणून ते प्रदर्शन करपाचें नासलें। ताका लागून
हांवें सल्ला मसलत करून म्हाजे जे लोक आसलेले तेंच्यांनी म्हाका सांगलें की यू गॉट अ ब्रायट फ्युचर, कळ्ळें, तूं हे अशा प्रकारचे तेंच्या नादाक तूं लागनाका. तेंची वृत्ती आसा ती नॅरो मायंडेड वृत्ती आसा, संकुचीत वृत्ती आहा. तो मुख्यमंत्री कोणाकच किंमत दिना. तेणी मोपाय तेच केले, तेणी पालयाय तेच केले आनी तो मांद्र्याय तेच करता आनी सांगता तो अंत्योदय म्हणून. अंत्योदय बी हांगा कांय ना, ही फक्त भाशणां उरल्या अंत्योदयाची. ते रेशन कार्डाय ती कॅन्सल केल्ले लोकांचे. एज्युकेशन डिपार्टमेंटान सुद्दां जे पार्सेकर सरान पर हेड पर स्टुडंट 400 रुपीज स्टार्ट केल्लेले, कित्याक शिक्षण क्षेत्राचो दर्जो वाडोवच्या खातीर त्या संस्थेक मदत जावपाची म्हणून ते सुद्दां हेणी बंद केल्लेले आसात. आनी हो म्हणटा की आपण हो गोवा एक बऱ्या क्रांतीचेर व्हरतलो म्हणून. ही क्रांती कसली ती कळटा म्हाका. तेजेर त्या दर्ज्याची वचून टिका करपाची ना. हे कितें करतात तेंय बी खबर आसा. टायम येतलो त्या वेळाचेर हांव उलयतलो, पण म्हाका त्या गोश्टीचेर थंयसर काळो बावटो घेवन इवन कोणाचे पुतळ्याचे दहन करप, काळे बावटे, हो ही म्हाजी संस्कृती न्हू. हांवें म्हटलेलें तें कित्याक खंय तरी एक सरकाराक शिटकावणी दिवच्या खातीर. पण हे सुदारपाचेंच ना. हेंची हांवें हिस्ट्री आतां सद्याक काडलेली आसा की हेंचे कितें करतात ते. हेंच्यांनी आतांच हांवें पत्रकारां कडेन चवकशी करतना म्हाका अशेंय कळ्ळें की तेंच्यांनी आयुश हॉस्पिटलाच्या इनॉग्रेशनाक सुद्दां तेंच्यांनी आमदाराचें नांव घातलेलें ना थंयसर. मोपा एअरपोर्टाचें इनॉग्रेशन जालें, थंय 2 एअरपोर्ट, तालुक्याचो एअरपोर्ट कसो तालुक्यान जाता तो एकाच आमदाराचें थंय नांव घातलें, दुसऱ्या आमदाराचें नांव घातलेलें ना. म्हणजे हो शासन हेचे आतां हांवें आयकलां की हालीं 2-3 दिसांनी हो जो सांगता पळय नांवांची वगैरे कोण सांगताले पळय, नांवांची गरज ना. आतां देशाचे पंतप्रधान हांगा येतले, गोंयांत येतले एक 2-3 कार्यक्रमांचे 2-3 प्रकल्पांचें उद्घाटन करपाक. त्या प्रकल्पाचेर मुख्यमंत्र्याचें नांव घालपाची गरज ना. कितें गरज आसा? पंतप्रधानाचें नांव असलें की जालें. राज्याच्या मुख्यमंत्री जर गांवच्या सरपंचांच्या नांवांची जर गरज लागला हे मुख्यमंत्र्याक, जाल्यार देशाचे पंतप्रधान जेन्ना खंयच्या कार्यक्रमाचें उक्तावण करपाक येतले तेन्ना मुख्यमंत्र्याचें नांव कित्याक घालूंक जाय? पंतप्रधानाचें घालप आनी ते कोण त्या डिपार्टमेंटाचे ऑफिशल्स आसतले तेंचें नांव घालप आनी चलोवपाचो कारभार. ज्या मनशाक प्रोटोकॉल शिस्त खबर ना तो मनीस शासन बऱ्या प्रकारचें चलोवंक शकना आनी तो बरें शासन गोंय राज्याक दिवंक शकना. आनी आयज अशा पद्दतीन जर मुख्यमंत्री वाटचाल करता जाल्यार गोंय राज्य प्रगती कडेन वचपाचें ना, हे अधोगती कडेन वयतलें. नवीन पुलीस स्टेशन म्हटलें काल ते पुलीस स्टेशनाचे सावंताचें नांव न घेता टिका करपाची जाहीर सभा आसलेली ती म्हाका खबर ना. पुलीस स्टेशनाचेर कमीच उलयले. अमित सावंताचें फक्त नांव घेवं ना, पण टिका ही भरपूरच केल्या की अशें हांव हें न्हू, हांव तें न्हू, म्हाजी सत्ता तकलेक चडोवंक ना, हांवें हें करूंक ना, हे सगळे गजाली केले. हांवें पुलीस स्टेशनाचें स्वागतच केल्लेलें आसा. हेच्या पयलीं जी म्हाजी पत्रकार परिशद जाली तेतून हांवें अशेंच म्हटलें की आमी वेलकम करता गांवांत पुलीस स्टेशन जाय म्हणून. अपेक्षा म्हणजे पळय गॅमलिंग एक्टिविटीज स्टॉप जावपाक जाय, ड्रग्स प्रॉस्टिट्युशन हे तेंच्यांनी सांगलां आपण स्टॉप करतात म्हणून, आनी कायदा सुवेवस्था वेवस्थीतपणान तेंच्यांनी सांबाळप.